जो विजय सरदेसाय गोंय वाचोवपाक भायर सरला आनी जो गांवागांवांत वयता आनी लोकांचे प्रश्न आयकता आनी मेजॉरिटी ऑफ द गांवांत तेका जो प्रश्न येता तो म्हणल्यार रोड वायडनिंगाचो, रस्ते वाडयता तो. जेन्ना रिजनल प्लॅन 2011 काँग्रेसीन केल्लो तेन्ना 2012 जेन्ना BJP येयली तेन्ना तो अभेन्सान दवरलेलो आनी जेन्ना परती BJP येयली तेन्ना हो विजय सरदेसाय TCP मिनिस्टर जाल्लो आनी ह्याच विजय सरदेसाय 2018 होच प्लॅन रिजनल प्लॅन जो अभेन्सान आसलो तो ऑपरेशनलायज केलो, रिनोटिफाय केलो आनी गोंयच्या लोकांक फोंडान घातले. आयज जर लोकांक जे नोटीसी येता 10 मिटर 15 मिटर 25 मिटर 30 मिटर रोडाक लागून जाल्यार हेका कारणीभूत पयली काँग्रेस आसा, मागीर हो विजय सरदेसाय आसा आनी मागीर ही BJP आसा. हे तिगूय जाण मेळोन तुमकां फोंडान घालतात आनी हो विजय सरदेसाय हो जो पार्टेन आसलो BJP नासलो तेन्ना हुकुमशाही करतालो, दादागिरी करतालो. जेन्ना एका पार्टीच्यान भायर मारलो तेन्ना BJPच्या अगेन्स्ट उलोवपाक लागलो. परतो BJPन वयतलो तेन्ना BJPचो फ्रेंड जातलो. सो ह्या विजय सरदेसायचेर विश्वास दवरच्या पयलीं 100 फावटी विचार करात. तुमचे फायली घेवन सेटिंगां करीत काय आनी कितें करीत हेचो नेम ना. देव बरें करूं. जो विजय सरदेसाय गोंय वाचोवपाक भायर सरला आनी जो गांवागांवांत वयता आनी लोकांचे प्रश्न आयकता आनी मेजॉरिटी ऑफ द गांवांत तेका जो प्रश्न येता तो म्हणल्यार रोड वायडनिंगाचो, रस्ते वाडयता तो. जेन्ना रिजनल प्लॅन 2011 काँग्रेसीन केल्लो तेन्ना 2012 जेन्ना BJP येयली तेन्ना तो अभेन्सान दवरलेलो आनी जेन्ना परती BJP येयली तेन्ना हो विजय सरदेसाय TCP मिनिस्टर जाल्लो आनी ह्याच विजय सरदेसाय 2018 होच प्लॅन रिजनल प्लॅन जो अभेन्सान आसलो तो ऑपरेशनलायज केलो, रिनोटिफाय केलो आनी गोंयच्या लोकांक फोंडान घातले. आयज जर लोकांक जे नोटीसी येता 10 मिटर 15 मिटर 25 मिटर 30 मिटर रोडाक लागून जाल्यार हेका कारणीभूत पयली काँग्रेस आसा, मागीर हो विजय सरदेसाय आसा आनी मागीर ही BJP आसा. हे तिगूय जाण मेळोन तुमकां फोंडान घालतात आनी हो विजय सरदेसाय हो जो पार्टेन आसलो BJP नासलो तेन्ना हुकुमशाही करतालो, दादागिरी करतालो. जेन्ना एका पार्टीच्यान भायर मारलो तेन्ना BJPच्या अगेन्स्ट उलोवपाक लागलो. परतो BJPन वयतलो तेन्ना BJPचो फ्रेंड जातलो. सो ह्या विजय सरदेसायचेर विश्वास दवरच्या पयलीं 100 फावटी विचार करात. तुमचे फायली घेवन सेटिंगां करीत काय आनी कितें करीत हेचो नेम ना. देव बरें करूं.